Welcome back to Ingwa News. The famous Saveri and Manapi waterfalls in Netrolim Wildlife Sanctuary, Sangem, have begun to overflow with the onset of monsoon, attracting large crowds of tourists. However, the Forest Department has restricted access, allowing visitors only to view the falls from a distance and prohibiting entry for bathing to ensure safety. नमस्कार. आम्ही पळयतात की पर्यटन हंगामा जो आसा तो सुरू जाला आसा आनी पावसाळो येयलो म्हणटनी नैसर्गिक झरे आसतले किंवा जे वॉटरफॉल आसा तेजेर पर्यटक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात येता. अशें जे पर्यटन जे आसा पर्यटन क्षेत्र म्हणून वळखले गेले आसा जे सांगे मतदारसंघाच्या नेत्रावळी पंचायत वाठारांक भितर आनी ते आसा सावरी आनी मैनापी हे वॉटरफॉल जे प्रसिद्ध असे वॉटरफॉल आसा आनी थंय मोठ्या प्रमाणात पर्यटक जे आसा ते येतात. आता येता आसतना ह्या पर्यटन स्थळाक येता आसतना जे पर्यटक आसा तेंच्यांनी स्वताची काळजी घेवपाक जाय. जो मैनापी वॉटरफॉल आसा तो भर अशें नेत्रावळी अभयारण्य आसा आनी नेत्रावळी अभयारण्य म्हणल्या नंतर ह्या वॉटरफॉलाची प्रत्येकाक उत्सुकता आसा. प्रत्येकाक दिसता की ह्या वॉटरफॉलाक आपूण वचपाक जाय म्हण. आनी ह्या वॉटरफॉलाक गेल्ले वर्सा असोच एक पर्यटक जो नॉर्थ गोवाचो येयल्लो आनी तेजो पांय घसरून तो पडलो आनी तेजो दुर्दैवी अंत जाल्लो. हेजी पयलीं सुद्दां 2-3 वर्सां पयलीं सुद्दां असोच एक पर्यटक जो वयल्यान सकयल पडलो आनी तेजी बॉडी जी आसा जो 2-3 दिसांनी नंतर मेळ्ळी. आनीक अशें जेन्ना पर्यटक आसा हे रानमळो जे आसले कारणान जे पर्यटक येता तांकां ह्या रानमळ्याचे अंदाज मेळना आनी ते ह्या उमेदीचेर अशें अचानक देंवतात आनी तेंचो पांय घसरून ते वयल्यान सकयल पडटा. हें जावपाक जायना. हेची खातीर पर्यटकांनी तितलीच नोंद घेवपाक जाय, स्वताची काळजी घेवपाक जाय. आमी पळयतात वन खात्यान नेत्रावळी अभयारण्याक भितर हांगा सफारी कारी दवरल्ले आसात. त्यो सफारी ज्यो कार आसा त्यो ज्यो मैनापी वॉटरफॉल तशेंच सावरी वॉटरफॉल ह्या दोनूय वॉटरफॉलांक वयतात. तशेंच निर्बंध जे आसा तेवूय लायिल्ले आसा. जे सावरी वॉटरफॉलाक भितर फक्त हांगा पळोवपाक मेळटा, न्हावपाक कोणाक हांगा भोवमाना. कारण जे उदक जे देंवता ते भरमसाट रानांतल्यान उदक देंवले कारणान वॉटरफॉल सुद्दां ओसांडून व्हांवता आनी हेचे खातीर दक्षता ही वन खात्यान घेतली आसा. कारण परत एकदां अशें इन्सिडंट जावपाक जायना आनी विनाकारण कोणालो जीव वचपाक जायना हेची खातीर ही दक्षता घेतली आसा. पर्यटकांनी येता आसतना काळजीपूर्वक येवचें कारण वॉटरफॉल जो आसा तो रेलिंग घातली आसा आनी ते रेलिंगेंतल्यान थंयच्यान पळोवपाची संदी ही वन खात्यान दिल्ली आसा. तशेंच जे आमी तेजी सायडीन जर वचत जाल्यार हो मैनापी वॉटरफॉल आसा जो सगळ्यांतल्यान व्हडलो वॉटरफॉल मानलो वयता आनीक अशें हितूंक सुद्दां रेलिंग घातली आसा. रेलिंगेचे भायर कोणाक वचपाक दिना. ह्यो तितलीच हांगा दक्षता आसा वन खात्यान घेतली आसा. आतां दुसऱ्यान पळयतात की नेत्रावळी म्हणटले नंतर बुडबुलटे आसले किंवा बाकीचे जे वाठार आसा हे पर्यटन स्थळान भरलेले अशे वाठार आसा. आमी पळयतात की जे वॉटरफॉल आसा ते वॉटरफॉल जो पावसाळी वॉटरफॉल आसा आनी फक्त पावसाक हांगा मजा घेवपाक मेळटा, मजा लुटपाक मेळटा. आमी सांगेर जर येयले सांगेर सालावली डॅम जे आसा जे बॉटनिकल गार्डन तेजी सकयल आसा अशा ह्या वृंदावन गार्डनाची मजा घेवपाक मेळटा. सालावली डॅम भरून वता आनी तेजो जो फ्लो आसा तो वयर सरता. मग अशें हे पर्यटन स्थळ जी आसा ती पर्यटन स्थळां पळोवपाक मोठ्या प्रमाणात लोक येतात आनी सांगे वाठारांक भितर येतात आनी ह्याच हितूंतल्यान वयतात कालेच्यान कुळेच्यान दूधसागर. मग अशें हे पर्यटन स्थळान भरलेले नटलेले अशें आमचे सौंदर्यकार्याचें असो सांगे मतदारसंघ आसा आनी सांगे मतदारसंघां भितर वेगळे जे पर्यटन स्थळ आसा वेगळे आसा ते तेंचो मजा लुटपा खातीर देश विदेशांतल्यान पर्यटक हे मोठ्या प्रमाणात येता. सफरीचो आनंद घेवचो, वॉटरफॉलाचो आनंद घेवचो, पूण मस्ती करची न्हू किंवा वॉटरफॉलाक किंवा उदकांक देंवची न्हू. कारण अशा हितूंक भितर हांगा सेक्युरिटी गार्ड सुद्दां तैनात केल्ले आसा जे पर्यटकांची काळजी घेवपाक. जेन्ना जे हे आसा सेक्युरिटी आसा ते जेन्ना पर्यटकांक सांगता देंवपाक जायना तेन्ना खरोखरच देंवपाक जायना. ह्यो तितलीच काळजी घेवपाची गरज आसा. आनीक येता आसतना जे सौंदर्य कडेन नटले अशें ह्या आनी निसर्गाच्या सानिध्यांत असले नेत्रावळीचे दोनूय वॉटरफॉल जे मैनापी आनीक जो सावरी वॉटरफॉल आसा ही मजा घेता आसतना स्वताची तितली काळजी घेवपाक जाय.